बापाचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तू मग फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोषाने उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषाव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात सासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागताव त्या ख्रिस्त आमच्या सौम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा. आमेन. देवाला बुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देण म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय. आमेन. सकाळीच्या वेळार देवाचे उतार आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. किर्तनांत 22 ओळी 9. साम चॅप्टर 22 9. तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय. तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय. म्हज्या आवयच्या हार्द्यार म्हाका सुरक्षीत दवरलोय. म्हज्या आवयच्या हार्द्यार सुरक्षीत म्हाका तुवें दवरलोय. जल्मांत हांव तुजे अधीन म्हाका केलोय. जल्मांत हांव तुजे अधीन म्हाका केलोय. म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव तूं म्हजो देव. म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव तूं म्हजो देव. म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांव तुंच म्हजो देव. तुंच म्हजो रसनार. तुंच म्हजो आसरो. तुंच म्हज्या जिविताची झर. मोगाचें हर एक दीस रात आनी दीस आमचो देव आमचो मोग करता न्ही. अवतार म्हणटा की म्हज्या आवयच्या गर्भांत हांवूच तूं म्हजो मोग करताय. कित्याक जेरेमिया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:1 म्हणटा की तुज्या आवयच्या गर्भांत रश्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं कोण म्हूण म्हाका कळीत आसा. तूं कितें जावचें आसा कितें करचें सगळें म्हाका कळीत आसा. साम 139:1-2 म्हणटा की सगळें म्हाका कळीत आसा. सगळें तूं उठताय गी तूं बसताय गी आडपडटाय गी सगळें म्हाका कळीत आसा. तर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हर एक दिसपड त्या दिसांनी करच्यो करण्यो दिसाची मांडावळ त्या देवाक कळीत ना गी. आसा आसा. आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयला. इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:9, 15 आनी 16 म्हणटा की आमच्या जण एकल्याची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतयला. आमचे हर एक कश्ट ताणें मेजलात. आमच्या दोळ्यांतले दुकां तो हर एक दीस सिंचलेन बर्ण दवरून दी. कित्याक आमी एक एक गळचे दोळ्यांतले दुकां ताच्या मुखार मोलादीक जावन आसा. त्या खातीर इस्रायल परजेन इजिप्त गांवांत हाकबो मारली कश्टातना तांचे दळदीरपण आपणे पळयला म्हणा लागलो तो सर्वेस्पर देव. आज शनिवाराचो दीस आमी आराम करता आसतना आमचे सगळे समस्ये आमचे सगळे कश्ट आमची इराराय आमची बेसराय आमची अस्कतकाय आमचे उणेपण जांफळो आज कठीण इराराय आमच्या मोतीत आसा हे सगळे तुज्या देवा कळीत आसा. तुज्या देवाक कळीत आसा. त्या खातीर त्या देवाक काळजांत हांव
आम्ही अर्घा दिवया. मोगाळ बापा, तू विश्वासी, तू दयाळ, तू काकुळटार. रात आनी दीस तू आमचो मोग करताय. तुझ्या मोगाक मीत मेर ना बापा. सासनीक मोगान तुवें आमचो मोग केलाय. सासनीक मोगान आवयच्या गर्भांत आसतनाच म्हजी तुका वळख आसा. तसलो दैवीक देव तूं जावन आसाय. त्या खातीर आज ह्या शेनवाराच्या दिसा, ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घ दिता, तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी होगळसिता. आमेन. मोगाचें एक अपुर्बायचे एक टेस्टमनी एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता. देव आमचो विश्वासी, देव आमचो मोगाळ. ब्रेस्तारा दीस हांगा मागण्याक आयिल्ल्या एका भयणीन ती जिविताची थोडी गणितां अशी म्हणा लागले की, ब्रदर, म्हजो भुरगो ल्हान आसतना जायते म्हाका सतयतालो. कित्याक म्हणल्यार जेन्ना हांव दूद दिता आसतना इतले म्हाका तो कश्ट दितालो की थोड्या फुडें सतयतालो तो म्हाका. हांव जायते फुटी दुखेन आसली. मागीर टेस्ट करतना कळ्ळें की तेजे मोतीन दिल्लें सारकें ना म्हणून. 4 वर्सां जल्मल्लो भुरगो 4 वर्सां पर्यंत म्हाका कठीण ताणें सतयलें. सगळी दूख हांव स्विकार करून म्हज्या भुरग्याच्या बऱ्यापणा खातीर जावं फुडें दूद पियेता आसतना जायते फुटी तो म्हाका त्रास दितो, चापतालो. म्हाका दुखेन सोसूंक जायनासलें. इवन ताका बाटलेची दूद दिवंक जायनासलें. हेवी गॅस्ट्रीक म्हज्या भुरग्याक जातालें. त्या कारणा खातीर म्हजेच हांवें दूद दिवंक सुरू केलें. त्या वेळार म्हाका जायतो तो सतो नासलो. दीस पाशार जावन गेले. हांवें हर एक दिसा देवाक रडोन मागचें, म्हज्या भुरग्याक बरें कर सुम्या, म्हज्या भुरग्याक बरें कर. वाडता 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 आसतना म्हजो भुरगो सारको जालो. भारी खुशी. हांवें बरें शिकयलें. एकलोच भुरगो आमकां बऱ्या हुद्द्यार पावलो. पारगांवांत गेलो. बरें तेणें तें जिवीत तेणें मांडून हाडलें. जिवितान बरी बरी कामां केली. पारगांवांत भारी बरो फुडार तो चलोन आसा. ब्रदर, एक कॉल म्हाका तो करिना. एक कॉल आवय कोण म्हणटा कळीत ना. एक दीस हांवें वयल्या वयर फोन केले. पुता, एक कॉल ताणें उखल्लो आनी म्हणलो, मम्मे हांव व्हेरी बिजी आसा. वेग्गी सांग कितें जालें? तुका म्हयन्याक हांव पयशे धाडटा न्ही गी, आनी कितें समस्ये? आवय दोळ्यांत ते दुका गळोन म्हणा लागली, पुता, म्हाका तुज्या पयशांची गरज ना. एक कॉल दिसाक एक फावटी कर पुता. कित्याक तूं ल्हान आसतना डॉक्टर तुका मानसिका म्हणलें, तूं सारको जायना म्हणलें. सदां न्हीद त्या कुर्साच्या मुखार धिमीगान हांवें रडोन रडोन तुज्या खातीर मागलें. जायते तुवें ल्हान आसतना कश्ट दिले. हांवें सगळें सोसून घेवन म्हजो पूत म्हणून हांवें रात आनी दीस तुजेर नदर लावन त्या देवाच्या मुखार हांवें रातेंच रडोन तुका सारको केलो. आज पुता त्या स्टेजीर पावपाचें जाला. त्या देवाची वर्ती मिलाग्र आनी हांवें काडले कश्ट. सट्टकन ब्रदर म्हजो पूत म्हणा लागलो की, मम्मे ती पुरो काणी पाटली सोण सोद. आतां म्हजेले आयकोंक टायम ना. आतां म्हजेले आयकोंक टायम ना. ही भयण दोळ्यान ती दुका काण हुस्क्यो नुस्क्यो रडोन म्हणा लागली की, ब्रदर आज म्हज्या पुता इल्लेशें आयकोंक टायम ना. इल्लेशें आयकोंक टायम ना. आतां हांवें 4 फावटी फोन कर, 1 फावटी फोन करता. कितें जालें सांग? कशें आसय? जेवलें गे, खालें गे, कितें जालें? तितलें सुद्दां. दुसरें कांय ना ब्रदर. मोगाचें आपुरबायेचें उतार आज आमकां देवाचें म्हणटा, पुता तुजें नांव म्हज्या हाताच्या तळट्याचेर हांवें कांतोन दवरलां. हर एक तुज्या दोळ्यांत तें दुकां हांवें मेजलां. आज तो देव आमची फावसाली काळजां हर एक दिसा पेकोंक गुण करूं म्हणटा की, जेविता रडा नाका. तुज्या पुतान तुका सोडूंक पुरो. तुज्या दुवेन तुका सोडूंक फुरो. ताणें व्हडली प्रॉमिसां तुका दिला जावं फुरो.
हांव तशें करतलो अशें करतलो थंय व्हरून पावयतलो म्हणून आज ती एक्की प्रॉमिसा एक्की बासोणी तुज्या जिवितांत ताणें करूं ना जावं फुरो जाल्यार व्हडना हांव तुजो देव हर एक बासोणी तुज्या जिवितांत हांव पूर्ण करतलो देव जावन आसा. आज म्हज्या मोगाचेर सुंका कट्ट्यार बसल्या मातेवाक पळया मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 9 to 13 म्हणटा की जेजू मातेवाक म्हणटा मातेव हे म्हज्या फाटल्यान सुंका काट्यार बसून आसलो तो जेजू कोण म्हण नेणा जावं फुरो इवन हे पातकाच्या बऱ्याच्या अधीन असतो व्यक्ती मातेव मातेवाक जेजू म्हणटा हे मातेव लोकांनी सांगला जावं फुरो तुका तूं सुंक उसुली करतलो तूं तसो जाल्यार तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसा. मातेव तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय. तसो मातेव आज पळया ताणें शीप वार्ता बरयली. मगाशी हर एकल्यांक हर एक दीस तो जेजू आमकां आपोवन आसा. आमी परिवर्तन जायची न्हय की सेम सिट्युएशनार आमी जियेते रावचे न्हय. त्याच पातक्याच्या अधिकाराच्या वयर आमी सोलोन रावचे न्हय म्हज्या मोगाचेनो. कित्याक देव मात्र आमचो मोग करतलो तो मात्र रात आनी दीस आमचे नदर लायतलो. ह्या आवयचे घडीत तिच्या दोळ्यांत ते दुका ती हुस्क्योन रडता आसतना एक ल्हान भुरगें रडल्या बरी इतली धाटी मोठी स्त्री करगोन एक ल्हान भुरगें रडल्या बरी ती रडोनासली. तिच्या दोळ्यांत ते दुका पळयता आसतना रियली म्हज्या मोगाचेनो ती म्हणटात जायते तिणे गडिता सांगली ती गडिता आयकत आसतना दोळ्यांत दूख येता. ब्रदर हांवें तो ल्हान आसतना कितें कश्ट काडला सिर्फ म्हाका आनी म्हज्या सोम्याक कळीत आसा कोणाक कळीत ना ब्रदर. वही म्हज्या मोगाचेनो आज परतून लूक चॅप्टर 5 वर्स 10 सिमाओ पेद्रू जेजू आपयता इकडे वाचचे आमी लूक चॅप्टर 5 वर्स 10 देवाचे उतार आज आमकां वापर सिमाओ पेद्रू आपयता आनी म्हणटा अशें की तो वळ जेजू सिमाओक म्हणालो भिया नाका ह्या फुडा तूं मनशा ह्या फुडाचो मनशाचो तूं पागीत भिया नाका. येदो म्हज्या दर्या तूं मासली पागतलोय मनशाचो पागी तूं जातलोय. स नेकल्या उदरगते पावोवचे तुका रसल्या तुज्या देवाक. त्या खातीर म्हणटा की तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय कोणे तुका रसल्या देवान. परतून म्हणटा की म्हज्या आवयच्या हर्त्यार म्हाका सुरक्षीत दवरलोय. परतून म्हणटा की देवाचे उतार जल्मांतावन तुज्या अधीन म्हाका केलोय म्हज्या आवयच्या गर्भांतावन तूं म्हजो देव. तुज्या आवयच्या गर्भांतावन तुजो देव तुजे रात आनी दिश्ट नदर लावन आसा. आमी त्या देवाचेर इगडी दिश्ट लायतावंगी इवन ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेतावंगी. त्याच देवसराच्या बुलोवण्याक वळख जावन त्या देवसराच्या उतराक आज बुलोवन ताच्याच अधिकाराच्या खाल आमी जियेता आसावंगी म्हज्या मोगाचेनो. एक परिवर्तनाचे काळीज म्हज्या भितर आनी तुमच्या भितर आसूंकूच जाय. एक परिवर्तनाचे काळीज आज मागया जेजू एक परिवर्तनाचे काळीज आज म्हाका दी. एक नितळ काळीज निर्मळ काळीज. त्या खातीर पळया नातानेल कितेंय म्हणूंक फुरो नातानेल म्हणूंक लागलो की नासरेतांत कशें बरें पावण. ताका फिलीप म्हणालो ये आनी पळय. जेजू म्हणटा हो एक खरो इस्रायलकार. तक्षण नातानेलाचे दोळे उक्ते जाले. म्हज्या मोगाचेनो नातानेल म्हणटा की म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा तुंच देवाचो पूत जावन आसाय. आज म्हज्या मोगाचेनो देवाचे उतार म्हणटा इजाया प्रवाद्या पुस्तकां 5:22 म्हणटा की पृथ्वीच्या सगळ्या सिमानो म्हजेच येया पर्वतानू येया आनी तुमची सोडवण जातली. कित्याक हांव देव म्हज्या भायर दुसरो कोणच ना. हांव देव म्हज्या भायर दुसरो कोणच ना. हांव देव म्हज्या भायर दुसरो कोणच ना. त्या देवा सांगाता रावया एक सामया
ह्या तात्कालीक थोड्या संवयेक वळख जावन आमी सांपोण पडून आमची जिबीत पिडार करच्या बदलाक जिबीत दितल्या जीवदातारा सांगता एक जावन रावया आनी सासणीक जिबीत जोड घेवया. हर एका दिसा तो जेजू तुका उदर गतेक पावयतलोच. कित्याक म्हणल्यार मनशान दिल्ले थोड्या दिसाक परतून म्हणटा मनशान दिल्ले थोड्या दिसाक देवान जर तर दिला जाल्यार ते फॉर एवर मनशान दिल्ले सांगून दाखयता जावं फुरो देवान कितें दिला तो सांगून दाखयतालो देव नैस न्हय. देवान कितें दिला तो सांगून दाखयतालो देव नैस न्हय. त्या खातीर उतार म्हणटा देव पक्षपाती न्हय. देव पक्षपाती नहीं. देव पक्षपाती नहीं. त्या खातीर त्या देवा सांगता एक जावरावया. आमेन. आमचे हात आमी उक्ते दवरया. दोळे आमचे धांपया. थोडोच वेळ देवाचे उतार आमी आयकला. ते उतार आमच्या जिवितान क्रियात्मक जावं दी. जाकेवाच्या घरा आयिल्लो जेजू आमच्या काळजांत आज येवं दी. आमचे जिवीत तो परिवर्तन करूं दी. आज इतलेच म्हणा सोम्या तुका जाय तशें तूं कर सोम्या. म्हजें जिवीत तुवेंच बदलूंक जाय. म्हजें काळीज म्हजें मौन म्हजें जिवीत हांव तुज्या हातान समर्पण दिता. जेजू म्हज्या अस्कतकायेंत हांव म्हाका सुटकेला पळय. आज एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी म्हणून आमी त्या जेजूक उलोवपान म्हणया वेळा. मातेवाक आपयल्लो जेजू लिडिया तुका आपयते आसा. जॉन्सन तुका आपयते आसा. पीटर तुका आपयते आसा. मेल्विन तुका आपयता आसा. जणेकल्यांक तो जेजू आपोवन आसा. जेजू आपयता. ह्या सकाळीच्या वेळार तो जेजू आपोवन आसा. आमची काळीजां मनां तो बदलिते आसा. आमकां नवें जिवीत तो दिवन आसा. ताचे कृपेन ताच्या दैवीक सत्तेन तो आमकां भरून आसा. ह्या वेळार बापा तुज्या दैवीक सत्तेन तो आमकां भर बापा. जेजू आपोड सुम्या सकाळीच्या वेळार आमकां आमची काळजां मनां परिवर्तन कर. आमची काळजां मनां परिवर्तन कर जेजू. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर. तुज्या रक्तान आमकां आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या उण्यापणांत आमच्या अडकळेंत आमच्या अडचणेंत आमच्या सोलवणेंत आमच्या खंती बेसारेंत पिणेंत आळसायेंत आमकां सुटकेला पळय. आयचो दीस आमचो आशिर्वादाचो जावं दी. आमी हाताखाली कामां मोता पावो दी. सोम्या तुज्या स्पिरितान आमकां भर. तुज्या ध्यानान फळान कृपेन तूं आमकां भर सोम्या. सर्गेच्या सक्तेन तूं आमकां भर सोम्या. आयच्या दिसा तुजी सकत आमच्या जिवितां वाडोवन दी सोम्या. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा. कोणी आयसीयूंत आसा. वेंटिलेटर आसा. मरण चिंतणी आसा. लास्ट स्टेजीर आसा सोम्या. आज प्रत्येक तर खंयचें काम हाता घालूंक वेत्यार आसा ते जावं फूर खंयचे टेस्टाक ती वेंचर आसा. कोणाक इंटरव्यू आसा जेजू. कोणाक एग्जाम आसा जेजू. आज जण एकल्यांचे तुजी आशिर्वाद देवे सोम्या. निरासपणां तांकां सुटकाला पळय जेजू. आळसायपणां तांकां सुटकाला पळय जेजू. तुजी कृपा जण एकल्यांची देवय. जण एकल्यांची तुजी कृपा देवय. जण एकल्यांची तुजी कृपा देवय. तुज्या स्पिरितान भर. तुज्या स्पिरितान भर. तुज्या स्पिरितान भर. तुज्या स्पिरितान भर. तुज्या ध्यानान भर जेजू. तुज्या वळान भर जेजू. जेजू सकाळीच्या वेळार पवित्र आत्म्याची भरती आमी जोड घेवया. भरती आमी जोड घेवया. आमची काळजां मनां दादुशी जावं दी जेजूच्या मोगान. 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 शेकी हराला मा शांतारा मारिया रला. हिरिया ला मा शेकी हराला मा शांतारा मारिया. मोगाच्या तरणाट्यानो जर तुमकां आवय बापाय आसा तर
दिसाय कॉल करा, मोगान उलया. तुमकां कळीत ना तुमचे ल्हानपणाच्या दिसांनी ताणें कितले कश्ट काडला म्हणून मोगान उलया. मम्मी कशें आसाय, डॅडा कसो आसाय, कशें चलोन आसा, ताणें कितेंय उलयलां तें मोतीन धरी नाकात. कित्याक म्हळ्यार प्रेस करा ह्या भयणीचे जिविताचे घडीतच आयकून खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू कितेंय आमी दारुणी जावन नावंगी. आज तुमकां आवय पळय ह्या लायनीर कोणाकी आसा जाल्यार तांचे कडेन मोगान उलया, तांकां फोन करा, तांकां वचून मेळा. कित्याक आवय पळय तुमी ल्हानपणांत आसता आसतना जायते कश्ट ताणें काडला. तेच देवाचे बेसांव. हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घराक एक बरें टेनंट फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नासली. आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या घराक एक बरें टेनंट फावो जालां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष, म्हज्या पुताक प्रमोशन मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 18:22. हांव सदांच कळनासतना उसार नासली आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात म्हज्या पुताक प्रमोशन फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 119 वर्स 133. तुवें बसयलाय त्या परमाने म्हजी पावलां सांबाळ, वायट मुजेर जैत वरिना जावं. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, आमच्या घराचें उक्तावन कार्य बऱ्या तरान जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नासली आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात आमच्या घराचें उक्तावन कार्य सोबीत रितीन जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 and 2. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैंतावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परातावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. जणेकलें किर्तनांत 22:4-8 सांगाता म्हणून वाचचे आनी म्हणया, तुज्या काळजाचे अत्रेक तो भागो आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ करो. तुजे जैत आनी उल्हासान वाकाणूंक फावो. आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो. तूं मागताय ते सगळे सर्वेस्पर तुका लाभो. आपल्या अभिषक्ताक सर्वेस्पर जैत दिता. आपल्या पवित्र सर्गार्थावन ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बोळार ताका आदार दिता. हे हांव आतां खरेंच जाणा. थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवंत, पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान बळवंत. ते आपटून दापटून पडटात, पूण आमी नीट आनी थीर रावता. हांगा उतार म्हणटा की पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. आमच्या सर्वेस्परा देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत. हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एक बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पूत ग्लॅस्टनाक शिपांत एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजो पूत दीस आनी रात म्हणल्यार बरी उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या उतरां मरिफात ताका शिपांत एक बरें काम फावो जालां आनी तो कामाक जॉयन जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. सुनीता डिसोजा म्हणली बहीण बेलतंगाडीतावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांव इस्रायलांत आसतना म्हाका विजा नासतना हांव मस्त कश्ट जातलीं. त्या वेळार हांवें गांवाक बऱ्या रितीन येवन पावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नासलीं आनी आतां देवाच्या दयेन हांव बऱ्या रितीन शबीतायेन गांवाक येवन पावल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष
म्हज्या धुवेक एक बरें काम फावो जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना हांव आनी म्हजें धूव सदांच उसार नाशिल्ल्या आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या धुवेकी एक बरें काम फावो जालां. येदे व्हडलें आजाप आमच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 29 वर्स 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो आयच्या दिसाची कळवणी ह्या परी आसा. आज म्हयन्याचो पयलो शनिवार जावन आसा. डिवायन कॉल सेंटर मुल्की ह्या सुवातेर एका दिसांचे विशेष कन्व्हेन्शन सकाळी 9 ते 3 वरां पर्यंत आसतले. अर्घ वांकणी, देवाच्या उतराचेर नियाळ, पवित्र मिसाचे बलिदान तशेंच पवित्र साक्रामेंताचे आराधन, विशेष सुटके खातीर, पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर मागणे आसतले. हे आमच्या मोगाच्यान व्हडा संख्यान ब्रदर प्रकाश, डिवायन मर्सी टीम तशेंच इतर याजक हे सगळे मागणे विधी चलोवन व्हरतले. व्हडा संख्यान आमी हजर जावया आनी देवाची वर्ती सकत आनी पदवी आमी अनुभव करया. आमेन. परत 4 टेस्टमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. बडकल टावन फ्रँकलिन म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा, एका म्हयन्या आदीं एन्झायटी म्हणल्या पिडेंत आनी डिप्रेशनांत हांव मस्त कश्ट नाशिल्लो. तेन्ना म्हाका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना. तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नाशिल्लो. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार सक्रामेंतांत आशिल्ल्या स्वादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागो नाशिल्लो आनी आतां देवाच्या दयेन म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. आयसाया चॅप्टर 41 वर्स 10. भिये नाका, कित्याक हांव तुजे सोवे आसा. घबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या उजव्या हातान तुका सांबाळटां. प्रेज द लॉर्ड. गोंयांतावन लोर्ना म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या युट्रसांत म्हाका सिवियर पेन फायब्रॉयडा वरवीं सुरू जाली. तोवळ म्हाका कितें करचें म्हणून कळ्ळें ना आनी हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना सदांच उसार नाशिल्लीं आनी उपरांत म्हाका डाक्टरांनी ऑपरेशन करूंक म्हणून सजेशन केल्लें आनी हांवें 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत भाग घेवंक सुरू केलें आनी सक्रामेंतांत आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव भावार्थान मागो नाशिल्ली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां आनी आतां म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. येदे व्हडले आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 1 वर्स 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सोवे आसा, उलयता तो सर्वेस्पोर. प्रेज द लॉर्ड. दुबयतावन एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक ऑक्टोबर म्हयन्यांत काम नातलें आनी तो त्या वरवीं डिप्रेशनाक गेल्लो आनी ते दळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव कळनासतना दीस आनी रात म्हणल्या बरी सदांच उसार नाशिल्लीं आनी देवाच्या दयेन डिसेंबर म्हयन्यांत ताका एक काम मेळ्ळें. तरी पूण ताका त्या कामांत सॅलरी उणी आशिल्ली आनी तेंच देवाचें उतार हांव कळनासतना परत मागोवंक सुरू केलें. तशेंच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत कळनासतना हांवें भाग घेवंक सुरू केलें आनी उंड्या रुपार आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना भावार्थान मागो नाशिल्ली. आनी आतां फेब्रुवारी म्हयन्यांत म्हज्या घोवाक पयलेच्या कामा वरवीं चड सॅलरी मेळचें काम फावो जालें. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 50 वर्स 15. आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, तेन्ना हांव तुका निवारतलो आनी तूं म्हाका मान दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या धूव 10थांत शिकोन आशिल्लें आनी ताका ICSE एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी उपरांत ताका बरे रिजल्ट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना उसार नाशिल्ली आनी आतां देवाच्या दयेन तें 88% मार्क्स तें पास जालां. येदे व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां.
Psalm chapter 34 verse 18. दैर सांडलेल्यांक सर्वेस्पोर लागीं आसा, कंतीन बुडलेल्यांक तो निवारता.